मोगा भाव भयणानो, मनीस जर कुड्डो आसलो जाल्यार ताका सगळो संवसार काळो वो सगळ्या संवसाराचेर काळोख दिसता. मनीस कुड्डो आसलो वो कोणें आपले दोळे बंद केले म्हणून संवसाराचेर काळोख जायना. तर संवसारान उजवाड आसताच. फकत कुड्डो आसलेलो मनीस ताका पळोवंक शकना. उजवाड दोळ्याची अवस्था दाखयता आनी संवसाराचो उजवाड ओतम्याची अवस्था दाखयता. फारिसेवांक दिसलें की तांणी पळयलें, पूण ते कुड्डे आसले. हांव तुमकां ह्या सुवातेचेर एक घडणी दाखोळ करतां. तर ही घडणी अशी जावन आसा. एकदां एका खणींत स्फोट जालो आनी त्या खणींत स्फोट जाल्या उपरांत बाकीचे लोक त्या खणींत गेले. हें कित्याक पासत तो खणींत पयलींच लोक आसले आनी त्या सुवातेचेर काळोख जालो. जेन्ना स्फोट जालो तेन्ना त्या खणींत काम करणारे जायते लोक भितर आडकोळून पडलेले आसले. जेन्ना तांकां भायर काडणारे लोक दिवे घेवन तांचे भितर पावले तेन्ना तांच्यांतल्या एका तरणाट्यान म्हटलें की हे लोक दिवो कित्याक पेटयनात. सगळे अजाप जावन ताजे कडेन पळोवंक लागले. उपरांत ताका कळून आयलें की त्या स्फोटान तांचे दोळे फुटलेले आसले आनी ते कुड्डे जाल्ले आसले. काळखानूच रावन हें ताका कळून आयलें ना. तर जेन्ना त्या सुवातेचेर ताणें उजवाड पळयलो आनी उजवाडान तांकां ताणें पळयलें तेन्नाच ताका हें कळून आयलें. त्याच प्रमाणें मोगाळ भाव भयणानो, आमी काळखान रावन कांयच करूंक शकना. आमी काळखान रावन देवाची खुशी करूंक शकना. आमकां उजवाड जाय आनी खूद दोनी जेजू जावन आसा ह्या संवसाराचो उजवाड हें आमी पळयलेंच आसा. आयज आमी नव्या आविसरांत पावलेले आसा. जुवांचो नवो आविसूर खूब सुंदर जावन आसा. ह्या नव्या आविसरांत जें कितें जेजू म्हणटा ताचो होच अर्थ जावन आसा. उजवाड आमकां खरें जें कितें आसा तें दाखोळ करता वो उगडापें करता. 39वे वळीन अशें बरयल्लें आसा. आब्राम आमचो बाप. जेजून तांकां म्हटलें, तुमी आब्रामाचे पूत जाल्ले जाल्यार जें आब्रामान केलें तें तुमी करतले आसले. मोगाळ भाव भयणानो, देवाचें उतर संवसाराच्या लोकां कडेन पावोवपाची जबाबदारी तुमची आनी आमची जावन आसा. आनी त्या सुवातेचेर आमची जबाबदारी सोंपता. आयकणाऱ्याची काळजां मोवाळ करप आनी तांच्या भितर काम करप ही जबाबदारी पवित्र ओत्म्याची जावन आसा. पवित्र ओत्म्या उदेशी देव तांच्या काळजांत काम करूंक शकता. जो संवसाराचो उजवाड आसा म्हणजे तो दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी दोनी जेजू क्रिस्ताकूच संवसाराचो उजवाड अशें म्हटलेलें आसा. लोकां पर्यंत ताका आमी व्हरूंक जाय. ताजें उतर आमी पावोवंक जाय. पवित्र ओत्म्या वरवीं ताचे दोळे आमी उक्ते करूंक जाय. 2 कोरिंथकारांक चीट 2 आविसूर आनी 15 आनी 16 वळीन अशें बरयल्लें आसा. खरेंच म्हळ्यार देवा मुखार आमी क्रिस्ताचो दोमदोमीत पोरमोळ सोडवण मेळटा ताका आनी तशेंच इबाड जातात तांकां कांय जाणांक तो पोरमोळ अदीक मरणांत रिगयता, पूण कांय जाणांक तोच पोरमोळ अदीक आनी अदीक जिविताक पावयता. असलो वावर शार्ती पावोवंक कोण पुरतो? आमकां जो क्रिस्त संवसाराचो उजवाड ताकाच उंच करून जियोंक जाय. कोणें म्हटलें की उजवाड खंय आसा, म्हाका तर दिसना. तेन्ना आमी समजूंक जाय की तो काळोखान जियेता. तर दुसरो कोण अशें म्हणटा, म्हाका उजवाड दाखयलो त्या पासत हांव तुजो उपकारी जावन आसा. हांव
कुड्डो आसलो, पूण आतां हांव पळोवंक शकलो. जल्माच्याच कुड्ड्या मनशाक दोनी जेजू क्रिस्त दोळे दिता. हे जेजूची 5वी मिलाग्र जावन आसा, म्हणजेच ताजे 5वें गोड खुणा जावन आसा. आनी जल्माच्याच कुड्ड्या मनशाक जर कोणें दोळे दिले जाल्यार कितलें बरें जावंक पावतलें. तो मनीस पळोवंक शकतलो. जाणें संवसार केन्नाच पळोवंक ना, तो संवसार तो पळोवंक शकतलो. ही खबर आमकां जुवांचो नवो आविसर हातून पळोवंक मेळटा. आनी पयले वळी प्रमाणें त्या कुड्ड्या मनशाक बरो केल्या उपरांत दोनया जेजूचें हें सुंदर उतर आमकां वाचूंक मेळटा. हांव संवसाराचो उजवाड जावन आसा. खरेंच कितली गोडसाण आसा ह्या उतरांत ती पळया. हांव संवसाराचो उजवाड जावन आसा. 8व्या आनी 9व्या आविसराच्या मदल्या सुवातेर जेजूचो बरोच वेळ गेल्लो आसलो. म्हणजे ताणें बरोच वेळ घेतलेलो आसलो. आनी आतां तो ह्या सुवातेचेर आमकां पळोवंक मेळटा. ह्या सुवातेचेर तो कुड्ड्या भुरग्याक बरो करता तें आमकां दिसून येता. तो जल्माचोच कुड्डो आसलो. ताणें केदीच कांयच पळोवंक नासलें. ही खबर ह्या सुवातेचेर बरोवन दवरलेली आसा फकत तुज्या आनी म्हज्या भावार तपासत. तो मनीस तर जल्माचोच कुड्डो आसलो. तो केन्ना कुड्डो जालो वो केन्ना ताजो जुल्म जालो हें ह्या सुवातेचेर आमकां मेळना, वो तें आमकां कळीत करूंक ना. पूण जेन्ना जेजूच्या शिसांनी ताका पळयलो तेन्ना तो कुड्डो कित्याक जालो हें ते पळोवंक सोदताले. तो कुड्डो जल्माच्या कोणाची चूक आसा हें ते पळयताले. कोणेन पातक केलें आनी त्या पासत तो कुड्डो जालो हें तांकां समजूंक जाय आसलें. त्या पासत ताणें जायती येवजण केली आनी ताणें तें विचारलें. पूण जायतीं पातकां मनीस जरी करता जाल्यार मनशाच्या जिवितांत जें कितें वायट घडटा तें पातकांत उद्देशीं घडटा अशें ना. तर कांय वायट घडटा तें देवाच्या नांवा पासत आनी देवाच्या मोहिमे पासतूय घडूंक शकता. त्या काळांतले लोक मुर्ती पुजेचेर विस्वास दवरताले आनी ते जेजूचेर विस्वास दवरिनासले. आनी आमी तर जायत्यो असल्यो घडण्यो पळयल्ल्यो आसा की जेजून जायत्या कुड्ड्यांक बरें केल्लें आसलें. फाटल्या शुभ वर्तमानाच्या पुस्तकांनी आमी हें पळयिल्लें आसलें. तो कुड्डो जरी आसलो जाल्यार ताका आवय बापूय आसलो. आनी तो आवय बापूय तो जल्मानूच कुड्डो आसलो हें जाण आसलें. हें फकत पातका वरवींच घडोवन आयलां अशें ते समजताले. पूण जुदेव लोक हें मानताले आनी दुसरें कारण म्हणजे तो कुड्डो जावच्याक तांच्या घरच्यांनी कितें तरी पातक केल्लें आसा त्या पासत तो कुड्डो जाला अशें ते समजताले. ना तर तो कुड्डो जावचोच नासलो. तरी पूण ते ताका जायते फावटी विचारतात की तूं पयलीं कसो आसलो आनी आतां तूं कसो आसा. तुजे दोळे कोणें उदके केल्या. तूं जल्माचोच कुड्डो आसलो काय तूं उपरांत कुड्डो आसा. अशे जायते तरेचे प्रस्न ताका ते विचारताले. पवित्र पुस्तक ज्या प्रमाणे आमकां सांगता त्या प्रमाणे आमी विस्वास दवरूंक जाय. सुटकेच्या 20व्या आविसरांत आनी 5वे वळींत बरयल्लें आसा की तांच्या पांयां पडूं नाका वो तांची सेवा करूं नाका. कारण हांव तुजो देव यहोवा जे म्हजे द्वेश करतात तांच्या भुरग्यांच्या 3ऱ्या-4थ्या पिळगे पर्यंत वडिलांच्या चुकेक लागून हांव खास्त लायतां, म्हणजेच शिक्षा करतां. आमकां खबर आसा की जो कोण मुर्ती पुजा करता ताका देवाचो शिराप फावो जाता. कारण 10 मानामेन आमकां दिल्ले आसा. आनी हे जे देवाचे 10 कायदे आसले तातूंत पयलो कायदो होच जावन आसा. आनी पूण मनशान कितें केलें? मनीस देवाची येवजण सोडून मनशाचे येवजणे कडेन गेलो. सगलीं वायट कामां ताणें करपाक सुरवात केली. ह्या सुवातेचेर जुदेव आसले ते दोनूय जेजू क्रिस्ताक धरूंक पळयताले. तर हो मनीस कुड्डो जालो वो कुड्डो आसलो
व तो कितल्या वर्सांचो आसलो हे स्वातेचेर आमकां ताजें कांयच मेळना. फकत इतलेंच आसलें की तो जल्माचोच कुड्डो आसलो. जेन्ना ताच्या आवय बापायक विचारलें तेन्ना ताणें तें सांगलें. पूण ताचे आवय बापूय जुदेवांक भियेतालीं, कारण जुदेव लोक बाकीच्या लोकांक द्वेस करताले, तांकां ते मारताले, आनी जो कोण वायट करता ताका फातरांनी मारपाची त्या वेळार खास्त आसली. आनी कोणूच आपलें तोंड उगडपाक त्या वेळार भियेताले. खरें जरी आसलें जाल्यार ते आपलें तोंड बंद करताले. आयज जें कितें मनशाच्या जिवितांत घडटा तें बऱ्या पासतूच घडटा. भावार्थ्याच्या जिवितांत आयज दूख येता, त्रास आसात, आनी भावार्थी जायते कुड्डे जाल्ले आसात. आनी ते थोडे पयलीं कुड्डे आसले, उपरांत तांकां नदर मेळ्ळी, पूण थोडे उपरांत भावार्थी जाल्या उपरांतूय कुड्डे जाले. तर आमी अशें समजुचें न्हय की देवान ताका पळोवंक ना, देवाचो मोग ताजे थंय ना, वो देवाची काकूट ताजे थंय ना, वो देवान ताका पळोवंक ना. तर मोगा भावणां, अशें ना. देव सगल्यांक पळयता, ताजी नदर धांपलेली ना. पूण मनशाच्या जिवितांत जेन्ना वायट येता तें देवाकूच लागून येता. बरें येता तेंय देवाचेंच जावन आसा. जर आमी बरें घेता जाल्यार वायट घेवचें न्हय. आमी देवा कडल्यान वायटूय घेवंक जाय आनी बरेंय घेवंक जाय. पूण आमी देवाक गुन्यांवकारी करूंक जायना. तर ह्या तरणाट्या मनशाक तांणी जायते फावटी विचारलें, तूं जल्माचोच कुड्डो आसा काय कितें? ताणें म्हटलें, तुमी ताजे सीस जावंक पळयतात काय कितें? खरेंच ह्या उतराचेर कितली गोडसाण आसा पळया. ते ताका धरूंक पळयताले. जेजून तुजे कशे दोळे उक्ते केले हें तांकां जाय आसलें, पूण तांकां कांयच समजून आयलें ना. कुड्डे जे आसले तांकां दोळे नासले, आनी जेजून तर तांकां दोळे दिले. पूण हे जुदेव जे आसले तांकां दोळे आसुनूय ते कुड्डे आसले. तांकां कांयच दिश्टी पडनासलें. सोडवणदार कोण हें तांकां खबर नासलें. ते फकत वायट चिंतनांनी भरलेले लोक जावन आसले. मोगा भाव भयणींनो, आयज आमच्या संवसारांत असले जायते लोक आसात. ते आजुनूय दोन जेजू क्रिस्ताचो द्वेश करतात. तांकां जेजूचें कांयच पडून गेलें ना. तांणी केन्नाच ताचो मोग घेतलो ना. जरी ते दुयेंत पडले, जरी ते कुड्डे आसात, जरी तांचेर व्हड संकट आयलें, तरी ते दुनियाक उलो मारूंक तयार नात. ते आपणाच्याच कामांनी आसात. तांकां आपल्या हातांनी केल्ल्या वस्तूंचेर चड बावर्थ आसा. तांकां जेजूचेर बावर्थ ना. आत्म्याच्या वरवीं तांकां देव शिकोवंक सोदता, पूण ते शिकोवन घेयनात. आयज आमी तशे आसले, पूण देवान आमकां बदल्ले. आमचीं मनां कुड्डीं जाल्लीं आसलीं. आमकां दोळे आसून दिसनासले, पूण कोणे तरी ह्या संवसारान आमकां उजवाड दाखयलो. कोणे तरी ही नवी वाट आमकां दाखयली, आनी त्याच पासत आयज संवसाराचो उजवाड आमी पळोवंक शकले. हो संवसाराचो उजवाड आमकां सुर्या पासून मेळूंक ना. हो संवसाराचो उजवाड आमकां दोनया जेजू क्रिस्ता उद्देशी मेळ्ळो. जेजू क्रिस्त तुजो आनी म्हजो सोडवणदार जालो. देवान संवसाराचो मोग केलो आनी ताका तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत ह्या संवसारांत पाठयलो. मोगा भाव भयणींनो, जर जल्माचोच कुड्डो आसलो जाल्यार ताजी परिस्थिती कशी आसता ती तुमी पळया. ताका दुसऱ्याचो आदार जाय पडटा. खंय वेतलो जाल्यार ताका दुसरो मनीस जाय पडटा. संवसारांत ताणें केन्नाच कोणाक पळोवंक ना. झाडां पळोवंक ना, फुलां पळोवंक ना, फळांय पळोवंक ना. कोण मनीस कसो आसा हें ताणें पळोवंक ना. निमूण तो कसो आसा हेंय ताका पळोवंक मेळना. कितली वायट परिस्थिती त्या मनशाची जायत. आयज असल्या मनशाक दोन जेजून दोळे दिल्ले आसा. तेन्नाच हें काम केलें अशें न्हय, तो आयज पासून जेजू ह्या संवसारांत काम करीत आसा. जाचो भावार्थ उणो ताका उणें मेळटलें, जाचो भावार्थ चड ताका चड मेळटलें. ह्या जल्माच्याच कुड्डे आसलेल्या मनशाक जेन्ना नदर दिली
तेन्ना तो कितलो खुशाल जालो ना जायत. ताणें देवाची कितली वाखाणणी केली ना जायत. ताणें देवाक कितलें आर्गां दिलीं ना जायत. आयज दोळे आसून आमी कुड्डे जाल्ले आसात. आमकां ह्या संवसारांत कांयच दिसना. आयज संवसार आमच्या दोळ्यांच्या मुखार आयिल्लो आसा. हांव, म्हजें घर, म्हजीं भुरगीं हाज्या मुखार म्हाका कांयच दिसना. म्हजी गिरेस्तकाय आनी हांव. मोगा दिसता आयज ह्या संवसारांतलें कितें तरी तूं घेवन वेतलो? ना. हो संवसार जेन्ना तूं सोडटलो तेन्ना संवसारांतलें कांयच घेवन तूं वयचो ना. पूण जेजूचेर भावार्थ जर तुवें दवरलो जायत जाल्यार देव तुका आपणाच्या बाराबर सर्गीच्या राजान घेवन वेतलो. सर्गीचें राज हें व्हड जावन आसा. तें तुका आनी म्हाका ताणें करून दवरलेलें आसा. त्याच पासत तो म्हणटा, हांव रोखडोच येतां. मोगा भाव भयणानो, खरेंच तो म्हणटा आपूण चोर कसो येता. चोर कित्याक येता जायत? चोरूंक येता, बरें तें व्हरूंक येता आनी दुसऱ्याचें वस्तू व्हरूंक येता. पूण दोनी जेजू येता बरें तें व्हरपाक आनी आपणाची वस्त व्हरपाक. आमी ताजेच जावन आसा. तो तुजो आनी म्हजो सोडवणदार जावन आसा. मोगा भाव भयणानो, आयच्या कार्यावळीन जेन्ना ह्या कुड्ड्या भुरग्याची परिस्थिती आमी पळयल्ली, तो जल्माचोच कुड्डो, आवय बापूय आसून पासून ताका कांयच फायदो जावंक ना. खंयच्या वयच्यान ताका बरो केलो ना. तर दोनूय जेजू क्रिस्तान ताजी परिस्थिती पळयली, ताजो भावार्थ पळयलो आनी ताच्या भावार्था प्रमाणें ताका दोळे दिले. ज्या सुवातेचेर दोळे नासले त्या सुवातेचेर ताणें ते उत्पन्न केले. कारण मनशाची कूड घडोवणारो देव जावन आसा. मनीस वो स्वता कांयच करूंक शकना. ताजो रोसनार सोरेस्पर देव जावन आसा आनी बाप आनी पूत एकूच जावन आसा. तातूंत कांयच बदल ना. आयज ह्या वेळार तुज्या जिवितांत जायते तरेचें दूख आसतलें, जायते तरेचीं संकश्टां आयलीं आसतलीं. तूं व्हड भार घेवन आसतलो. आतां आपलें कितें जातलें आनी फुडें आपलो फुडार कसो हेंय तूं चिंत्ता आसतलो. मोगा भाव भयणानो, देवाशी आयलोल्याक चिंतपाची गरज ना. आपणाचो भार ताणें देवाचेर घालूंक जाय आनी देव सगलीं कामां करूंक शकता. आयज मेलोले पासून जिवंत जातात, तोटे चलूंक लागतात, कुड्डे पळोवंक शकतात आनी बेरे आयकतात. हें कोण करता? खंयच्या मनशान करूंक जाता? ना. तर देवूच हें करूंक शकता. कारण देवाक ती पदवी आसा, त्या पासत तो करता. तुका आनी म्हाका ही पदवी ना. पूण आमी ताजे लागीं मागूंक शकता. आमच्या मागण्याक आमी ताजे कडेन व्हरूंक शकता आनी तेन्नाच हें सगलें काम तो करूंक शकता. तर मोगा भाव भयणानो, आयज तुमची जायती येवजण आसतली, जायती मागणी आसतली. आयज ती मागणी तुमी म्हाका कळोवपाक विसरूं नाका. तुमची गरज तुमी कळोवंक विसरूं नाका. हांव तुमच्या पासत मागणी करूंक पळयतां. खरेंच आयजूच तूं म्हाका कळीत कर. तर मोगा भाव भयणानो, ही कार्यावळ आमी हांगाच सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.